Advocate Pratima Coutinho came heavily on the BJP government for not taking action against Minister Alex Sequeira, as his birth was registered in Portugal. Pratima requests CM to disqualify the minister. Pratima, what would you like to say on the Alex Sequeira issue? See, first and foremost, I would like to say that really BJP म्हणटा ते भाजप सरकार जे आसा ते खरें न्ही तितून जितले कोण वता पळय ते वॉशिंग मशीन म्हणटा कित्याक पयले न्ही जेन्ना ते नसतात पळय BJP तेन्ना न्ही तांचे ते खूब टिका काडटात तांचे खूब ईडी बिडी लावून सिस्टमॅटीक करता कोणाचे मडक्याचो धंदो आसता कोणाचे लँड ग्रॅबिंग केस आसता कोणाचे मायनिंग लुटाची आसता कोणाची सिटीजनशिपाचेर इशू आसता पूण तेन्ना ते खूब काडटात बट वन्स दीस पर्टिक्युलर MLAs जे जिखून आयले आसता दुसरे पक्षांतल्यान जेन्ना दे हॅव बीन बॉट बाय दीस BJP तेन्ना म्हाका दिसता दे बिकम लायक वॉशिंग मशिनात धुता पळय तशें ते क्लीन जाता आतां तुमी म्हाका एलेक्स शिकेराचेर विचारला जो जावन आसा नुवेंचो आमदार आनी आतांचो लॉ आनी एनवायरमेंटलाचो एनवायरमेंटल मिनिस्टर ऑफ BJP. See, first and foremost, I would like to say that Alex Sequeira has not cheated the people once, but he has cheated people twice. That is, first and foremost, I don't know who gave him that right, how he could contest the Goa Assembly elections, how he could even go and fill the form of Goa Legislative Assembly elections as a MLA Gorpak. Kasho toka zale kai म्हणून कित्याक as far as we know and you all know it's all in the news that the documents are also there showing that he is not a citizen of India. His birth is registered in Portugal. तेजे कडेन BI म्हणटा तें आसा. He is the citizenship of that nationality, not Indian nationality. And when you don't have you are not an Indian citizen not जाल्यार you don't have right to contest any elections. Forget MLA, forget MP, even पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीचे तुका इलेक्शन बसपाक त्या मनशाक अधिकार ना. आतां बरें तो पयलो बसलो तेणे फॉर्जरी करून तो बसलो निवडून आयलो एक तेणे फोट मारली की आपूण फॉरेन नॅशनलिटीचो सिटीजन म्हणून सांगून एक फोट मारली दुसरी फोट तेणे कितें सांगिल्लें लोकांक की आपणाक एक चान्स दियात म्हणून कितें सांगिल्लें एक चान्स दियात बाबाशान काँग्रेसांतल्यान निवडून आयल्लो ताणें तुमचो घात मारलो आनी तो BJPत गेलो हें स्टेटमेंट कोणें केल्लें आलेक्स शिकेरान हांवें आयकलां ताजे ते ट्रोल जाताले जेन्ना तो BJPत गेले तेन्ना सेकेंड तो म्हणटा की आपूण म्हणटा ते स्पिचार म्हणटा म्हाका एकूच पार्टी उपकार करा म्हणटा तो म्हाका एकूच चान्स दिया म्हणटा तो हांव तुमचो घात करपाना हांव काँग्रेस सोडून BJP वचपाना अरे हो व्हडलो फोटींग जालो मरे फोटिंगांतलो फोटींग हो जालो मरे सोड ते देवाक तेणी सोडना जाल्यार आमकां आनी कितें हें करतले पूण एक सिटीजनशिपाचो इशू दुसरो लोकांक घात मारपाचो इशू बट हिंगा कायद्यान जेन्ना तेजे कडेन लिगली पेपर्स वीच प्रूव दॅट ही इज अ इंडियन सिटीजनशीप आय थिंक देन प्रमोद सावंत हू इज द CM ऑफ गोवा शूड take action as soon as possible. Don't wait to कोणाक रावला when you have the documents, when you know that he is not eligible to stay there as MLA. तूं आनी ताका मिनिस्टर करून बसयला तुजे सत्तेर तुजे कितें तें मिनिस्ट्री आनी तुजे BJPचे ही नंबर चड वचपा जाय म्हणून तुवें तें घेतलो ताका विकत घेतलो ताका मिनिस्ट्री दिली बट वीच इज वॉट इज रॉंग म्हणल्यार तुमी दाखोवन दिता की फूल टायम तुमी हितून सेटींग मास्टर जाल्ले आसा म्हणून CMान प्रमोद सावंतान जाता तितले बेगीन ताका डिस्क्वॉलिफाय करचें स्पीकर जो रमेश तवडकर आसा तेणी ताका हे पेपर्स इश्यूड ऑन दीस पेपर्स दे शूड नॉट वेट फॉर द कोर्ट एंड ऑल ही इज अ मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली एंड ही इज अंडर युअर मिनिस्ट्री तुमच्या गव्हर्मेंटाचे सकल तो मिनिस्टर म्हणून आसा तुम्ही पयले पूट युअर हाऊस इन ऑर्डर सेट एन एग्जाम्पल टू अदर्स तुम्ही रावा रे पोर्चुगीज सिटीजन असले जाल्यार ताजे बाबा इलेक्शन कार्ड काडून व्हरतात तुम्ही ताजे रेशन कार्डा वयलें नांव काडटात तुम्ही ताका सर्टन रायट्स सगळे ताजे काडून उडयतात आनी तुमी कितें म्हणटात दॅट ही हॅज नो रायट टू इवन वोट आनी हियर द चीटर द मास्टर ऑफ जुमलाज दॅट इज आलेक्स शिकेरा लोकांक वोट मारून लोकांच्या दोळ्यांत तेल घालून आयज आमदार जालो हो सिटीजन ना इंडियाचो इज अ सिटीजन ताजे पोर्चुगीजाचे आसा सो तो लोकांक फटोवन तो आयज आमदार जावन ते बशिल्लो आसा आनी ताजेर एक्शन ना आनी आमचे जे गोंयकार खरे हांगाचे पूत जे आसा जल्माक आयल्ले पोटाक लागून जे भायर गेले आसा तुमी तांकां मरे OCI डिनाय करतात तुमी तांकां मरे ड्युअल सिटीजनशीप डिनाय करतात कायदो असो कित्याक मागीर हांव म्हणटा इफ Alex Sequeira is given the right to continue on his chair as the Minister of Law and Environment and as the MLA of Nuem, I feel that even all the Goans who are gone to Australia, Canada, Portugal, खंय आमचे अमेरिका गेल्ले आसा तांकांय एप्लाय करून दी तांकांय तुमी वोटींग रायट्स दियात तांकांय तुमी हें करात म्हणून हांव मागता
But why the BJP government might be delaying to take it? That is just buying time, you know. BJP believes in that. They are actually, you know, कितले disqualify petitions को घातिल्ले जे घात मारून काँग्रेसात जिखून आयिल्ले हातीच्या सिंबलाचेर ते BJPत गेले तांचे देखून कितले तरी मॅटर घातिल्ले आसा तांचे देखून. बट यू सो द स्पीकर कितलो लेट करता, डिले करता, कित्याक ती एक टॅक्नीक तांची की अशीच ती आतां जाली 2 वर्सां गेली, 3 वर्सां गेली आनी 2 वर्सां 5 वर्सां तो टर्म खबर जातलो म्हणून. दिस इज टू डू फेवरीट, ते फेवर करपा खातीर ते खंय तरी तांकां डिफेंड करता. आतां हे सगळे चोरांची भानगड जाल्ली आसा. आय फील दॅट दीस शूड नॉट बी देर. एग्जाम्पल शूड बी सेट. डबल इंजीन सरकारान शूड प्रीच वॉट दे प्रॅक्टीस. उलयतात व्हडले व्हडले पूण तांचे एक्चुली पळोवपाक गेल्यार देर इज नथींग. तांचे सगळे बेजलेस आसा, तांचे कांयच तत्व आसना. रमेश सावडकर जावं तुजे CMन गट्स आसा. प्रूव इट टू द जनता ऑफ गोवा. तुमी कितले खरे, तुमी खरे कितले आसा पळय. हांव म्हणटा दूध का दूध पानी का पानी जातलें. ताजे डॉक्युमेंट्स घेयात आनी ताका डिस्क्वॉलिफाय करात आनी मागीर दाखयात. म्हाका दिसता खंय तरी सरकाराक आनी प्रमोद सावंताक आनी ह्या BJP सरकाराक खंय भिरांत पडल्या की समज आले शिकेराचेर एक्शन घेतलें आनी ताका समज इंडियन सिटीजनशीप ना म्हणून ताजे समज ताका डिस्क्वॉलिफाय केलें जाल्यार हे 8 जाण आसा ते 7 जाण जातले आनी मागीर तुमकां खबर आहा कितें जातलें तें. सो दॅट्स अ थ्रेट टू द गव्हर्मेंट टुडे. सो दे आर स्केर्ड.